खुबळेबाई खुबळे गे नाचण्याचे खुबळे गे धर्तरी तुळस मायेच्या देवळाक सोन्याच्यो कण्ण्यो रुप्याच्यो कण्ण्यो गे हे आमचे गोयचे आदले दायज आधुनिक काळात ते शेणत चल्ला। पण काणकोणच्या कांय वाठारांनी आदले दायज पारंपारीक पद्धत चालीरीती अजून मेरेन तिगोवन दवरला। देखीक खोतीगांव पळयात खोतीगांवच्या नाचण्याची पिकावळ काणटाणात दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकार। आयचे जग हे सामके तंत्रज्ञानाचे जग आणि प्रत्येक गजाल आयज आमी मशिनाच्या आधाराचेरूच करता। साध्यातल्यो साध्यो गजाली सुद्धा आयज प्रत्येक जण मशिनाचेर आज डिपेंड रावन करपाक लागला। जर तर केन्ना मशीन ना किंवा जी मशिनां ज्या आधाराचेर चलता, जे इंधन ना, लायट्स किंवा त्याच बरोबर पेट्रोल्स किंवा बाकीचे डिझल अशें जर ना जाल्यार आमकां खूबशे प्रॉब्लेम्स क्रिएट जाता। पूण आदल्या तेंपार जे लोक आशिल्ले आमचे ते लोक प्रत्येक गजाल जे आसा आपल्या स्किलीन काम करताले। जेन्ना केन्ना ते भात करता आसत जाता ना जाल्यार गोणे करता आसत किंवा कांगू वरय अशी पिकां जरी करता जाल्यार ते स्वताच ती पिकाचे व्यवस्थितपणे तांदूळ करपा खातीर तांचे कडेन एक वेगळ्या तरेचे कौशल आशिल्ले। सुरवातेक मनशांनी हे कौशल आपणायत आसतना काणप ही पद्धत वापरली। ताजे नंतर लाकडाच्यो गिरणी आयल्यो, ताजे नंतर फातराच्यो गिरणी आयल्यो आणि ताजे नंतर मागीर नवी नवी मशिनां आता सुरू जाल्लेली आसा। पूण आयज आमी खोतीगांवांतल्या अमक्या एका अशा गांवांत आसा ज्या गांवांत इतली आधुनिक तंत्र आयिल्ले आसतना सुद्धा जे रागी म्हणजे जेका आमी गोणे म्हणटा, मराठीन ताका नाचणे आमी म्हणटा, ते नाचणे जे आसा व्यवस्थित क्लियर करपाचे काम म्हणजे आधुनिक पद्धत म्हणजेच नाचणे आसा ते सिस्टमॅटिक करपाची पद्धत म्हणजे जेका आमी काणप अशी पद्धत म्हणटा, ती काणपाची पद्धत हांगासर आमकां पळोवपाक मेळटा। आमचे मदें जे हांगासर पद्धत काणपी आशिल्ले मनीस ते हांगाच आसा आमचे मुखार। आमी ताका विचारया आणि जाणून घेवया नेमके हे कितें प्रकरण गा म्हणून। तुम्ही आता हांगासर दोग जाण कितें करताले? काणटाले म्हळ्यार ते गोडे फारयता म्हणजे फारोवप म्हळ्यार कित्या खातीर फारोवप ते दिवाळ जावपा खातीर। आणि फारयना जाल्यार कितें जाता? फारयना जाल्यार ते उरता न्हू तेका खतखटी। आनीक हे कितें हे कितें म्हणटा? काण। आनीक ह्या काण्णां हे कितें लायला? ते लोखणाची आणच। आणि ते हे कित्याक म्हण लावप? ते काणटा आसतना ते निवळ जावपा खातीर। आणि हे लाकूड कसले वापरता? बिल्लाचे। बिल्लाचे कित्याक वापरता? आणि कितली वर्सां सुमार जाली? तेका कमी 40 वर्सांनी केली आसतली। 40 वर्सां म्हणजे आनीक सुमार कितली वर्सां सुमार येतली? आता हांव तुका सांगना। म्हणजे हे जे आसा तुमी हे फारयताले म्हणटा पळय, गोणे फारयताले म्हणटा, त्या वेळाचेर जमनीक तुमी आनी कितें घातलेलें आसा काय जमनीचेरूच धडयताले तुमी? पयलीं आमी जमनीचेर वान काडून हें करताले, धडयताले, काणटाले। आणि आता आमी आता भात बी काणपा जाल्यार ते खोडीचेर लाकडाचे बुंडो हाडटा आनी तेका वान काडटा आनी मागीर तेजेर काणटा निवळ जावपा खातीर। खोड कितें अमक्या लाकडां बी असली तशी उरता काय खंयच्या रुखा कोता येता? कसलीय कोता येता, कसल्या रुखाक। आनीक अंदाजे समज एक मनीस समज अशें करून काणो लागलो जाल्यार दिसा अंदाजे कितले सुमार काणो शकता? एक भाण म्हळ्यार कितलें जाता तें एक भाताचें भाण म्हणी हाडून एक खाणीभर काणपा जाता एकट्याचें। आनीक एक बरोबर अशें आतां तुमी दोग जाण काणटाली, एक बरोबर तुमी अशें कितली जाण काणू शकता वांगडाक? वांगडा 3 जाणां। 3 जाण तेज्या वयर काणू शकता? आमकां काणा तेजे वयर। पयलीं हे काणटाना गाणे बी म्हणटाले म्हण आयकलां, खरी गजाल? आमकां तशें कांय खबर ना रे। आतां पयलीं गाणे करताले म्हळ्यार ते पयलींचे बायलो करताले न्हू ते, आतां कोण करता? पयलीं करताले। पूण आतां सगळे लोक कितें तांदूळ जाले भात जाले सगळें आसा ते मशिनार व्हरता, जाल्यार तुमी काणो कित्याक बदली? इतली पयली पद्धत कित्याक सुरू केली तुमी? पयलींची पद्धत म्हळ्यार तेका आतां ते हें आसलें कोण तें कितें म्हणप तें म्हाका कळना। कुणो आसलेलो तो आतां सुटना न्हू तो बेश्टो मिसनाचेर म्हणून आमी काणपा घेतली। ते काणले जाल्यार ते निवळ जाता। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी निखिल जल्मी।